बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मत्तेवाचो वंजलावचो वयर 10:30 वळ. मॅथ्यू 10:32. मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो म्हणटा सुमे. मुगळच्यानो नव्या दिसा आमी संगता मेळ्ळ्या. आज आमी स्मरण करचो एकलो सांत साम ब्लेस, एक धर्माध्यक्ष आनी रक्त साक्षी तो जावन आसा. जेजू खातीर आपलो जीव दिल्लो, जेजूक सोमी म्हणून वळखल्लो, परगड केल्लो. आज ताचे बराबर आमी संगता मेळया. सोम्याक आमचो सोमी म्हणून स्विकार करया, दिमी घालया, ताका आराधन करया आनी गावया आमी पुरबायचें भजन 826 पेज 33 आमच्या नव्या बुकांत. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया. आमचे खातीर आमच्या मोगान आमकां ताची कृपा ताची दया आमकां दिवच्या. ताची दया ताची कृपा आज मागया, जोडया, ताका वंदन करून आराधन करून आमचो सोमी म्हणून वळखून ती आमी आपणावया. वंदन करया. वंदिया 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 समेसा सोम्याक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया. Yes Lord. Worship you, we adore you. Vandiya, we glorify your name. Sarrastrano, Janangano, Janangano, Devak Vandiya. Hallelujah, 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 hallelujah.
worship you, we adore you. हमें तो का वंदन करता हूँ, नमन करता हूँ। तो हमसे सुमी मनोन सुमी हमें वर्तन परगड़ता हूँ। We worship you, Lord. We adore you. We glorify you. Bless your name. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Bless. Hallelujah. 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 सुमया का मैं वंदन करना चाहूँ, सुमया का मैं नमन करना चाहूँ, सुमया का मैं आराधना करना चाहूँ। दिस पढ़ते हैं हरी एक दिवसा थोड़ा वेळा मी सुमया समोर करता हूँ. मत्तेवास वंजलावस्वर 5:11-12 ओळ. जेजू 8 बगेंत अशें म्हणटा. Matthew 5:11-12. म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूं, दगदनी बगूंक आनी सोर तरांची गडपां करन तुमचेर आड उलयती तर आनी तें आयकोंक मेळा तर तुमी कितलीं भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत तुमकां येतेश्ट प्रतिफळ तयार आसा. पळय मगाळ भवन आनी भयणो सांबलेस एक वृत्तेंत वैज जावन आसलो. ही वॉज अ डॉक्टर. पूण शगुनांनी भरलेलो आनी ताका ताच्या मायगांवांतच एक धर्माध्यक्ष बिस्प जावन नेमाक केलो. क्रिस्तवांक त्या काळार दगदनी मेळटासतना सांबलेजाकी धरलो, कश्टिलो, जायते ताका दगदनी मेळ्ळी, सोसूंक मेळ्ळें. तरी निमाणें क्रिस्ताक नेगार करूंक इन्कार केल्ले निमती रायान सांगलें ताणें क्रिस्ताक नेगार करी जाय म्हणून. आनी अशें करूंक ताणें इन्कार केल्ले निमती ताचें शीस कापून ताका जिवेशी मारलो. वय सांबलेज जिनियेंत आनी मरणांत देवाक महिमा दिल्लो. आज सुमी आमकां आपयता ताचे सुवाय मेळोवन देवाक आमी महिमा दी जाय. आज आमच्या जिवितांत सामको सुख, दूख, कश्ट सगळं आसा. पण आमी देवाक महिमा दिता आसतना वळखतना देव आमकांय आमच्या जिवितांत आनी तशेंच आमच्या मरणांत आमकां महिमा लाभयता. एक पर आमचे दोळे आमी धांबया. ते सुमी आमकां आमी आसा. सुमयाक आमी पळोवया. सुमी आमकां जैत जोड दिल्लो जावन आसा. सुमी कुर्साक गेलो आनी त्या मनाचें मरण ताणें सोंसलें. आनी हें सगळें लज म्हणलें की नासतना, कित्याक आपणाक आपूण लाभोवंक आसा त्या महिमे खातीर, आनंदा खातीर ताणें सोंसलें. आज तेच परी आमी देवाक लागीं सरतना, महिमा दितना, देवाक अर्घ्यां दितना आमच्या जिवितांत ल्हान वा व्हड संगतींक ताका महिमा जाता. ताका आमी साक्ष जाता. तो आमकां ताची साक्षी करता आनी ताका आमचो सुमी म्हणून आमी परगडता, जशें सांबलेजान केलें. तर त्या तरी एक देवाक आमी अर्घ्यां दिवया आनी गावया गीत B67 पेज 73 आमच्या नव्या बुकांत. सुमया तुका हांव अर्घ्यां दितां. सुम्या तुझी हांव स्तुती करता. सुम्या तुका हांव महिमा दिता. आपा बापा सुम्या तुका हांव अर्घ्यां दिता. सुम्या तुजी हांव स्तुती करता. सुम्या तुका हांव महिमा दिता. अब्बा बापा. हालेलुया. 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 हालेलुया.
Alleluia, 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 Alleluia. थोड़ी वीडियो जिस को मेरे गाने में जिस को वंदन करिया तका मान करिया तका महिमा दिव्या निमलिया तका हाव ग्लाब दिता जिस तका वंदन करता तुम जर समय म्हणून ओळखून आस कना मान करता सोम्या तुका हाव ग्लाब दिता सोम्या तुका हाव वंदन करता सोम्या तुका हाव नमन करता सोम्या जेसू सांगता सोम्या तुका हाव ग्लाब दिता तुका वंदन करता सोम्या तुका हाव वंदन करता नमन करता सोम्या तुका हाव नमन करता सोम्या जेसू हालेलुया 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 जिसमें हालेलुया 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 हम चलाया हालेलुया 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 थोडी भेटून पवित्र ज्ञान एक देवाचो तिसरो सण आमचे सगळे सदांच आसो आमकां मजत दिवन समजत धाय ताका आमी अर्घां दिवया स्तुती करया ताचे देव संतोष पावया सोम्या तुका हाव जय जय म्हणटा सोम्या तुका होसाना गायता सोम्या तुका नमस्कार करता पवित्र आत्म्या सोम्या तुका हाव जय जय म्हणटा होसाना गायता सोम्या तुका होसाना गायता नमस्कार करता सोम्या तुका नमस्कार करता पवित्र आत्म्या आमचे दोन्ही हात बांद हालेलुया हालेलुया आमचे सोम्या हालेलुया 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 मसदर देवा हालेलुया एक देवा आमचे सणासुदी कृपेन बरसो हालेलुया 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 Hallelujah, Lord, we praise you. We thank you, Lord, for the God of love to come by man is one continuous. Mercy, Lord, us all. Renounce themselves. Hallelujah, hallelujah, am Shaddai. Renounce me, my Mahfawza. Renounce me, Memerika. Desan de Sariya Kavarani. Bless us. Hallelujah, hallelujah. Vaimagal Bhavana Bilno Assembleeza Vishantamili Karnasam Devak Mahima Dillo Orto Sant and the Chajivitant Matrani the Chamurnandi and the Chajivita Chirik Nadarami Elizalare Amkai Kung Melta Ek Masle so Kanto Galyak Shirkon Volcha एका भुरग्याक ब्लेज आनी बचाव केल्ले वरवीं
गळ्याचे पिडे निमती ओळवळच्यान ताची प्रतीक ससाई मागतात. कोणाक थ्रोट इन्फेक्शन वा गळ्याची पिडा आसा सांब्लेज आमकांतर मागची रिवाज आसा. सांद्रूच्या कुर्सा रुपार तो गुर्ताक 2 वाती गळ्याक लागून दन सांब्लेजाचो आशिर्वाद ह्या जाकान लोकांक आयच्या दिसा दिवची रीत पवीस सभेंत अजून चालू आसा. मध्य काळार म्हणटा सांब्लेज इतलो नावार्दीक आसलो रोमान ताका समर्पिल्ल्यो 30 इगर्जो आसल्यो खंय. आनी पवीस सभेन मानकरच्या 14 भगिवंत कुमकेदारां पैकी तो एकलो म्हणून मान दितात. आनी सांब्लेज बोकऱ्यांची लोवंत आसतल्यांचो वातीच्यो वेवहार करतल्यांचो बांदप्यांचो आनी वैजांचो पात्रोण जावन आसा. आनी देवाचें उतर आयच्या दिसा आज सांब्लेज आमकां देवाक आमी लागीं सरतना आज देवाक अर्गां दितना आज देवाची कृपा ससाय आमचेर प्रत्येक तरान गळ्याची पिडा थ्रोट इन्फेक्शन कॅन्सर कितें आसा सगळें सुम्याक समर्पण करन आज आमी मागतना आमकां आयच्या वंजलांत आयकोंक मेळटा. मार्कस वंजला वचून 6:30-4 मार्क चॅप्टर 6:34 आमकां भोव पुरबाचें वाक्य. जेजून व्हड लोकां जमो पळयलो गवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें. जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें आनी प्रत्येक तरान पिडेस जांदय कश्ट दिल्यांदय आज मोगाळ बोवा आनी बनी जेजू आमकांय पळयता. तेच मोवाळ मोगाळ काळजान आमकां बरी करूंक तो आशेता. आज आमकां आपडूंक तो आशेता. आनी आज सांब्लेज आमकां गळ्याची पिडा वा कॅन्सर ट्युमर कितें आसा तें काडूंक देव आशेता. तर आमी सादी जाल्यार दिमी गेल्या जायना तर आमी बसले कडेन वा कशें जाय तशें सुम्या समोर रावया आनी आमचे दोळे धांबया हे घडी. आमकां आज कसले समस्या कसली पिडा कसली कृपा जाय आमी विचारया. आज सांब्लेज आमकां तर देव आमकां विशेश कृपा आनी विशेश तरान आपडूं तेच मोवाळ मोगाळ काळजान आमचेर दिश्ट घालून वा आमकां आपडून आमकां बरी करूंक आशेता. पिडेसांचेर तयार जाल्लो स्वामी तोच तर ताचो मोग आमी आपणावया. ताच्या मोगाचेर पातयेवया. ताचे गूण करच्या सक्तेचेर पातयेवया आनी आमी मागया म्हणया जेजू म्हाका बरें कर. जेजू म्हाका आपड. जेजू म्हजी पिडाशिडा सकट पयस कर. आमचे रोग तुवें आपणाचेर घेतले. तुज्या कुडीन तुवें वयले. वय आमची पिडाशिडा तुवें तुज्या खुर्सार तूं मरता आसतना कुडींत व्होवून तुज्या गांया वरवीं तुवें आमकां बरें केलें. जेजू आमकां बरें कर. जेजू आमकां सुडका दी. आज आमचे खातीर मागता आमी कोणा खातीर मागता हांव जेजू आपडटलो बरें करतलो आनी ताची कृपा आमचे थंय आमच्या घरांनी आमच्या मोगाच्या मनशां थंय पिडेसां थंय प्रत्येक तरान कश्ट दिल्यान थंय वळटले. आज सांब्लेज आमकां गळ्याची पिडा आसल्यांक सुमी आपडटा बरें करता. तर आमी मागया बावडटान एका मनान काळजान मागया ताची कृपा आमी जोडया. गावया आमी गीत तुजो मोग व्हरतो सुम्या तुजो मोग व्हरतो. आमच्या बुकांत E21 पेज 120. तुजो मोग व्हरतो सुमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुजो मोग व्हरतो सुमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय कशे उपकार आठव हांव तुजो. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय कशे उपकार आठव हांव तुजो.
तुझो मोग वरतो सोमिया तुझो मोग वरतो धनिया तुझो मोग वरतो सोमिया वै सोमिया तुझो मोग वरतो धनिया वै सोमिया तुझो मोग वरतो तुझी दया वरती आमची दया प्रत्येक तरान पिढी संदाय तू दयाळ जालोय तुझें काळीज मोवाळ्ळें वै सोमिया तू कणवळ्यान भरलोय आनी तुवें आशिर्वादीत केलें तांकां आपडलीं बरें केलें आस आमकां सोमिया तुका उलो मारच्या मसमय सांग तुजेर दिश्ट घालच्या मसमय सांग प्रत्येक तरान कश्टां संकश्टांत आसल्यांक आपड जेसू त्या तुज्या मोवाळ मोगाळ काळजां त्या तुज्या दैवीक कृपेन गुण करच्या सक्तेन आमकां आपड आमची दुखां पुसून काड आमचे कश्ट आमचें वजन हळू कर सोमिया तुंच आमकां सोमिया तू मात्र एकलो सक्कड करूंक शकता तुका साथ म्हणलें की तेंच ना लॉर्ड टच अस हील अस डिलीवर अस आनी आज प्रत्येक तरान गळ्याची पिडा कॅन्सर ट्युमर आस सोमिया तांतलें निवार तुज्या एका उतरान सोमिया तूं करूंक शकता आपड जेसू आमचो बावाट घड कर चडय जेसू तुज्या कृपा ती चडवणेची ती भलायकेची कृपा आमी जोडीशी कर Yes, Lord, increase our faith. तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवीक हांव गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवीक हांव गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवीक हांव गाता धनिया तुका अर्गां दिता तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवीक हांव गाता धनिया ओय मोगाळ भवानी भयणी आस सोमिया आमकां ह्या घडये विशेष कृपेन तो आपूण आसा बरें करना आसा गिव्यांदाची कृपा स्वीकार करी आमचे खातीर मागणी आमी कोणा खातीर मागता हांव तांकां तो आवडटा आज कश्टां संकश्टांत आसलीं आज वायटांत आज विविध तरेच्या बांदपास बंदडेन निराश जाल्लीं कंगाल जाल्लीं सोमिया पडटा ताच्या देवी कृपेन ताची ती गुण करची सकत ताच्या एकाच उतरान तशा गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या त्या गायच्या सक्तेन तो आमकां बरीं करता आमची कुटुंब आमी भेटोवया आमचो गांव आमचो देश प्रत्येक तरान मणिपुरान कश्टांच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया जायत्या तेंपार जावन कश्ट जाता तांचे कश्ट तो हळू करूं ते कश्ट सगळे तो आशिर्वादांनी सुडवणेच्या कृपेन तूं बरोव म्हणून आमी मागया तांकां कश्टांच्या दगदूंच्या एकलांची मनां काळजां तो मोवाळ करूं ताच्या काळजां बरी तसो तो बिरमोत पावलो कणवळ्यान भरलो ताचें काळीज मोवाळ्ळें तांचें काळजां तो सापडूं मोवाळ ती करूं ते कश्ट दगदनी पयस तो काडूं म्हणून सगळे स्वीकार करूं म्हणून मागया इस्रायल पॅलेस्टिना खातीर आमी मागया रशिया युक्रेना खातीर सुडान पाकिस्तान तशेंच इराण तसल्या देशां खातीर शांती समाधान स्थापन जावचे खातीर आमी मागया आज हांगासर जायतीं तेसांव आयिल्लीं आसा तरी एक तेसांव आमी आज बडयता आज हें आराधन विक्षण करचीं सुमार जाणां गांवांत परगांवांत आसात जायतीं कुटुंबांत जायते कश्ट आसा संकश्ट आसा स्वामी तीं कुटुंबां आपणूं बरीं करूं हर एक संबंद हर एक जी तेसांवांनी आमी बडयता तीं सगळीं तो आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया सात जाल्यार आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया तो स्वामी देवांचो देव रायांचो राय जावन आसा
वैजां सो वैस ताचे समोर सकट बटोन आमी ताका आराधन करून मागया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सोतून देव राया राया सोतून राय मुझे चिनियन सोमिया तू म्हाका जाय. देवा देवा सोतून देव राय राया सोतून राय मुझे चिनियन सोमिया तू म्हाका जाय. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझो मोग व्हरतो तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो. तुझो मोग आमकां बचाव केल्लो सुडका दिल्लो आमकां पडलेलो तुका अर्गां दिता सोमिया. तुझी वडवी गाता तुझी वडवी हांव गाता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. आमचे दोन्ही हात बांद स्तुती करपाक हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्याच मोगान तुमी आमकां आशीर्वाद दिता. Sir, Pideshritan, Banpasitan, Bandaditan, never in the name of Jesus, I pray, Lord, you bless us, heal us, deliver us, sanctify us. As Pideshritan, the old church, Yeklan, Kastas and Kastan, Vaitan, the Rena, Pada Chika, that's us, Sumya. Zaitazana, Kamana, Sumya, Ashirvaditunkar. As I may be don't Riek, Tessama, Magni, Tesmogan, Tessujada, and the Navan, Sumyam Kantu. So the some best somebody's unbelievers. Yes, Lord, bless our families, bless everyone. Konagatirami magtaum, tanshidaya karsmya. Azam Sodesh, Bangladesh ashte elisam. Saklahri ek party smya. Vivid party to kabadi dam. Saklantu salon war smya. Tujhe daya, tujhe kripa, tujhe yojan jari sam. Shegide tujhe rajan nahi saklantu raza katir smya. महिमे गतिरास जनावान सगळे बंद करता जकोरसाक ते बंद दिलेसा जकोरसार जोण दिले सडोनची कृपा वळईसम्या आमच्या दे आमच्या कुटुंबाने आमच्या देशान आमच्या गावाने आमच्या मेसावान हर एक विविध राष्ट्रांत इसम्या सगळो संसार तुझोच इसम्या तुवें समकार आसलाय सगळें तूं आशीर्वादीत कर बदली आमकां कृपेन बर पवित्र आत्म्याच्या विशेष कृपेन आनी बर हालेलुया. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I pray this prayer in your name. Amen. विविध सवां खातीर आमी मागता. आज जल्मा दिवसाच्या रन करतल्यांक आमी समर्पण करता. तशेंच काजाराची एनिवर्सरी 5th वेडिंग एनिवर्सरी रोहन डिसिल्वा आनी डॅफ्नी डिसोजा बिशी रोड बंटवळ अर्गां दिवंक आमकां विचारलें आसा आंतोनीच्या मनाक. आयरीन बेनीस बेलतंगडी विशेष ते सवां शिकपा खातीर मेबिन क्रासा बरे भलायके खातीर अनीत डिसोजा पुत्तूर देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. जोसेफ अब्रेयो कल्याण फेलिक्स सल्डाना ऑन 91st बर्थडे अंधेर ईस्ट जोसेफ अब्रेयो आनी फ्लोरिन रेमेदिया कल्याण कुटुंबान सल्ल्या खातीर मेडिल्डा डिसोजा आनी कुटुंब मुंबय फ्रांसिस डिसोजा मुल्की इग्नेशियस आनी मॅगी मतायस निडोडी मोइनस उडास अलान फर्नांडीस अंधेरी वेस्ट लिली डिसोजा कोटेश्वर मोइनस उडास बेनेडिक्ट क्रास्टा मुल्की कुटुंबान सल्ल्या खातीर जुविटा डिसोजा कुटुंबान सल्लेल्या संदां खातीर एवरेस्ट लिली फिलिप आनी अनिता खातीर आर्थर आनी ग्रेसी मुल्की देवदीन फ्रांसिस सल्डाना पडील सिस्टर आग्नेस मार्टीस 2nd months माइन मास तशेंच डेथ एनिवर्सरी एंथनी डिसिल्वा अग्रीपाडा मुंबय ते सवां सुवे आमची ते सवां भेटोवन सुमेश बेसांव आमी जोन घेवया.
Message kita sebenarnya bukan tahun, pilih प्रवेश गीत हम गया गीत नंबर ये 9 518 पेज नंबर 18 ये ताव सुम्या मंदिरान गाउनो विंगीता अर्गान देवंतु का सुम्या आमी हसीता ये ताव सुम्या मंदिरान गाउनो विंगीता अर्गान देवंतु का सुम्या आमी हसीता तो आमचो आदर सर्वांचो तुझे लागी येता तो आमचो आसरो आमचो भुजवाड काडोवसो विघ्ना अनवारांनी आमकां सांबाळचो येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगीता अर्गां तुका दिवून सोम्या आमी हरसिता येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगीता अर्गां दिवून तुका सोम्या आमी हरसिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो आयचे वाचपा आमकां विशेष रितीन सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्लें उदारपण नियाळण पेल्याच्या जिवितांत उदार मनाचे व्यक्ती जावंक उदार मनाच्या संगती मारिफांत पेल्यांच्या गरजांक पावोवंक प्रत्येक रितीन आमच्या उतरांक करण्या मारिफांत पेल्या थंय बरेपण आशेवन आमची जिणी जियोंक सोमी आमकां आपोवणें दिता. हर एक रितीन आमची जिणी देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवान आमच्या जिवितांत केल्लें उदारपण नियाळची अदीक आनी अदीक गरज आसा. देखून आज आमच्या जिवितांत सल्माव राय तशेंच जेजू आमी वांजेलाचें वाचप वाचतना विशेष रितीन आमकां तीच मोवाळाय तीच काकूळट आनी तेंचो उदारपण पेल्या थंय दाखयलेलें नियाळूंक उलो दितात. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना सांबलेजचें स्मरण आमी करता. हर एक रितीन गळ्याच्या दुखीन पिडेन आनी हर एक रितीच्या संकश्ट आनी वळवळच्यांक विनंती देवा थावन मागोन दर्शाक एक वर्तो सांत म्हूण आमी फाती येता. ताचे विनंतीन आमच्या जिविताचेर देवाची बेसांवां मागया. सोनवाराचो दीस मरयेचो उडास आमी काडटा विशेष रितीन भावार्थाच्या वाडावळीक आनी आमच्या जिवितांत बरेपण आदारच्या इराद्यान मोरी आमकां एक प्रेरण. देखून मोरयेच्या ससायन आमची जिणी भाग्यवंतपणाची जावच्याक देवाचो आदार मागया. जायते फावटी ह्या संवसारांत उदारपणाचे व्यक्ती जावन पेल्या थंय मोवाळाय दाखोवंक बऱ्या उलोवण्यान पेल्याक संतोश पाठोवंक चुकुल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें आमी मागया. आमचे उणेपण अस्कत काय ओळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करो आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया.
सर्वेस्पर आमच्या देवा भगवंत ब्लेस तुझ्या धर्माध्यक्ष आणि रक्त साक्ष्याची परब संभ्रमून आम्ही तुका भेटयत हांव ती मागणी आयकोन घे. ह्या संवसारी जिवितांत पिडे शिडेंतली आमकां निवारून बरे भलायकेन तुजी शांती आनी समाधान आमकां दी म्हूण आनी ससनाच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. साल्मांव राय बली भेटोवच्याक गिबेयोनाक गेलो कित्याक हें उंच पुजे स्थान सगळ्यां चड प्रसिद्ध जावन आसलें. साल्मांवन थंयच्या वेदीर 1000 होम बलयो भेटयल्यो. गिबेयोनान सर्वेस्पर साल्मांवक राती एका स्वप्नांत दिश्टी पडलो. देवान ताका सांगलें, हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. साल्मांवन जाप दिली, तुवें तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाक व्हड कृपा दाखयल्याय कित्याक तो तुजे मुखार विश्वासीपणान नितीन आनी निश्कपट काळजान जियेलो. आज ताच्या सिंहासनार बसून आसा त्या पुताक ताका दिवन तूं तुजी कृपा दाखयतासाय. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाच्या सुवातेर राय केलाय. पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विंचून काडलेल्या परजे मदें तुजो सेवक आसा. ही परजा इतली व्हड आसा की ती मेजोंक वा आटापोवंक जायना. तुज्या परजेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जाणवाई तुज्या सेवकाक दी. नांतर येदे व्हड परजेक चलोवन व्हरूंक कोण सकत. साल्मांवन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवालें. देखून देवान ताका जाप दिली, तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेसकाय वा तुज्या दुस्मानाचो जीव मागोवंक नाय. बगार न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जाणवाई मागली. इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितलो. हांव तुका इतल्या बुदवंतकायेन आनी जाणवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासम आजून कोणूच आसलेलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना. त्या भायर तुवें मागूंक नासलेलें हांव तुका दितलो. इतली ग्रेसकाय आनी इतले वैभव की राया मदें तुका समासम कोणूच आसचो ना. देवाचें उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तरणाटीं पातकाविणें कशीं रावतलीं तुज्या उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान तुका सावन सोदीत आसा. तुज्या उपादेसांतावन पयस सरोंक म्हाका सोडिनाका. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजेर पाताक करिना जावंक तुजें उतार म्हज्या काळजांत हांवें रोंबोवन दवरलां. स्तुती पात्र तूं सर्वेस्परा. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. म्हजे वोंट तुजी विधी वचनां वर्णीत आसात. सगळी संपत म्हाका मेळलेल्या परी तुज्या उपादेसांच्या वाटेन चलोवंक संतोसता. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार.
बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हजो पाटलाव करतात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आतां धर्मदूत जेजू सरशी फाटीं आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवड ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरें विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत परसत मेळनातली. आनी ते मचव्यार चडोवन तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन सबार आनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिलें. देखून सर्व शहरांत हांवन पाटी पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयले वचून पावले. अशें मचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्या मरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश रितीन सोमयाच्या जाणवायेन उदारपणाचे व्यक्ती आमी जावच्याक आमकां उलो दितात. प्रत्येक रितीन आयचें पयलें वाचप साल्मावरायान कितें देवाक हांवन मागलें जेन्ना ताज्यो होमबल्यो आनी ताची जिणी सर्व रितीनी देवाक मानवली आनी ताका बेसांव दिवंक देव आशेत आसतना कितें तो मागता. जाणवाय नीत करच्याक, तें बरें उतर आनी एकल्याक पाठोवच्याक आनी सर्व रितीनी तांच्या जिवितांत बरें जावचे खातीर ती जाणवाय दिवच्याक तो मागता. वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें शिसां सरशीन आनी जेजू सरशीन तांणी तांचें मिसांव करता आसतना लोकांनी व्हडा संख्यान येवचें पळयलें. त्या खातीर तांकां विशेव मेळनातलो. विशेव घेवंक जेजू आपल्या शिसांक उलो दिता आसतना लोक तांच्या जिवितांत जोडलेले तें बरेंपण, देवाच्या राज्याची बरी खबर आनी जेजू तावन येवची ती जाणवाय सर्व रितीनी घेवच्याक परत आनी परत आशेलो. देखून तो खंय वेता ते खंय वेता, शीस खंय पयन करून वेतात थंयसर ते वचूंक लागले. आनी त्या खातीर जेजूचें काळीज मोवाळोवन ताणें तांकां त्या सर्गीच्या राज्याची बरी खबर परगट करचें आमी आयकलें. प्रत्येक रितीन मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज सांबलेजचें स्मरण आमी करता. विशेश रितीन गळ्याच्या पिडेन संकश्टांनी कश्टोवच्या हर एका भावा भयणींक ताचे विनवणेन देवाचो आदार आमी मागचें पळयलां. आमकां हर एकल्याक कळीत आसा कोणाक उलोवंक जायना. खंयच्या रितीन तो संवसारांत आपलो संपर्क संभाशण करूंक कश्टाता म्हणल्यार आमी जाणाव. आनी ह्या खातीर हर एका पिडे शिडेंत कश्टोवन तें उतर उलोवचो, तो आवाज येवचो, तो गळो विबाडन गेल्यार वा ताचे तावन तो काडलो जाल्यार येदोळ पर्यंत उलोवंक आशिल्ल्या व्यक्तीक कितले त्रास भोगतात तें आमी पळयलां. आज आमकां आमी आयकल्लेलीं दोनी वाचपां हेंच चिंता पाठोवंक उलो दितात. जर तर साल्मावरायान आपल्या जिवितांत अधिकार आसा, आपल्या बापायच्या त्या हुक्मे काल आनी सर्व रितीन ताच्या नांवा काल आपणान कितेंय लोकांक करयेत म्हूण चिंतून देवा तावन व्हड संगती विसारल्ल्यो जाल्यार खंडीत जावन ताच्या तोंडान तावन ती नीत आनी बरें उतर लोकांक प्रत्येक रितीन इज्रायल परजेक पावतें ना.
जर तर जेजू लोक घडये घडये हारी हारीनी आपणा सरशीन येता आपणाक विशेव मेळना त्या खातीर तांकां जोरकर धाडिल्लें जाल्यार तें जोरकरचें उतर ताणें उसारल्लें जाल्यार खंडीत जावन देवान ताका धाडलेल्या सो इरादो स्पश्ट जावन नीज जातो ना. आज आमकां तेंच नियाळूंक सोमी आमकां आपयता. आमकां हर एकल्याक बऱ्या रितीन उलोवंक जाता. आमचो ताळो सारको आसा. खंयच्या रितीचें उतर आमी परगडता. जर तर म्हज्या तोंडांत हांव नीत करची बरेंपण पासारचें उतर ना. मोवाळाय आनी एकल्या थंय दाखोवचें उतर ना. आनी एकल्याक मोग परगट करचें उतर ना. तर खंडीत जावन देवान म्हाका रचलेल्या सो आनी एक बरो ताळो दिलेलो सो इरादो संपूर्ण करूंक हांव शकचो ना वा शकची ना. त्या खातीर आज सांबलेजाच्या विनवणेन देवाचो आदार आमी मागता आसतना विशेश रितीन पयल्या थंय बरें उतर परगट करूंक त्या बऱ्या उतरांनी आनी एकल्याक देवा थंय आकर्शीत करूंक देवाची जाणवाय पाठोवंक आनी सर्व आमी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोंक आशेत हांव म्हणलें दाखोवन दिवंक सदांच आमी प्रयत्न करूंक जाय. ह्या खातीर देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. बेटोनचें गीत नंबर C8 पान संख्या 116 पेज नंबर 116. काणिक बापा उंड्या वायनाची भक्तीन समर्पित ही काणिक मोगाची काणिका संगी भेटयता जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिक ही आमची मोगा स्वरूपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिनी आमची कृपादी जियेवच्या जिनी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्रतेच्या आदाभाग सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमी तुजी साकरां तुजे वेदीचेर हीं दाणां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय. हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्या सो. सांबलेज तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उसवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपले सुकुशेन कष्ट मरण सुसंकुवेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो सोगुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आगे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोग ढास का आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा पिटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोखांत वाढय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची कागोळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेलेल्या समेस्तांक तुज्या प्रज्वलीत मुखां मळपळेवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुझे म्हणजे भितर येवचे म्हाका फावना पण जेवतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Kumgachin git number D 74 553 जेजू ये तू मुझे सदा राव तू मुझे दैविक कृपेन भर तू म्हाका मास तुझे कितें स्वादी रगत है बोवा मोली आत्मी घटाय सदा दिवचे अत्रेता सोम्या सेमच्या तुका मासारतन सदा पोस्ताय म्हाका तुसे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तू जाय म्हाका. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भगवंत ब्लेजाच्या परबे दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझे दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हण आमी विश्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचाशें कर तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार वंदिता वर्णिता ये देव माई भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावूं हरसिता दिन वाजता हांव क्वारी मोये आज तुका भक्तीन उर्बेन नामान करूं. मायतून देवाची माय तशेंच आमची आयक माये दयेन मागणी आमची जेनियेच्या पयनार कश्टान वारां दी माये आमकां तुजी मजत. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावूं हरसिता दिन वाजता हांव क्वारी मोरये आज तुका भक्तीन बुरबे नामन करूं. मोगाळ पुता सोय हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.